मोगळा सरेस्परा बापा, तू सर पदवेदार देव, तू अपार काकुळतीन भरलेलो देव, तू मोगान आणि विश्वासान भरलाय, तू दयेन भरलाय. संततीच्या संतती पर्यंत तुझो विश्वासी मोग तू दाखयताय. पूण रागार जावंक तो सवकास सरेस्परा बापा या पासो तुका अर्गां दिता. वय आमच्या पथका प्रमाणे अपराधा प्रमाणे आनी गुन्यांवा प्रमाणे तू आमकां शिक्षा दिनाय. तू आमचेर परत परत काकुळतांनी दया दाखयताय. ह्या पासो तुका अर्गां दिता, ह्या पासो तुका होगलाप दिता. एका वेळार आमी काळोखांत आसल्यान सरेस्परा बापा आज तुज्या उतरा मुखांतर एक विचित्र उजवाडाक, जेजू म्हणलेल्या उजवाडाक तुवें हाडलाय. ह्या पासो तुका अर्गां दिता. देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदीं आमी जीव नासल्यान तुजी खरी वळख नासतना आज सोम्या तुज्या उतरांक विधेय जातल्या मद्याक तुवें आमकां हाडलाय. ह्या पासो तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मोगळा बापा येदोळ पर्यंत तुजें उतर आयकूंक तुवें आमकां कृपा दिल्याय. ह्या पासो ती तुका अर्गां दितना परत सोम्या तुकाच आमी आयकूंक वेच्या वेळार आमची काळजां मन अंतस्करणां आमी तुज्या हातांत दवरता. तुज्या पवित्र रत्ना मुखांतर तूं आमकां चलोवन व्हर आनी जें कितें आमी शिकवण आयकता ती सांबाळूंक आमकां कृपा दी. आनी तशेंच तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय आशिल्ले कृपा आनी आदारी तूं आमकां दी. हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता एकल्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन. आपणा लागीं मागच्या आदींच तुमकां खंयच्या वस्तूची गरज आसा तें तुमचो सर्गीचो बाप बरें जाणा. आपणा लागीं मागच्या आदींच तुमकां खंयच्या वस्तूंची गरज आसा तें तुमचो सर्गीचो बाप बरें जाणा. हीं उतरां सांगलेल्या जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या आनी जिवीत जोडूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो, जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो हे सवाल तुमकां हांवें विचारल्यार, जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो म्हणचे सवाल हांवें विचारल्यार ह्या सवालाक कारणां जायतीं आसात. देवचा राज्य कामां नाश करूंक आयिल्लो, ह्या देवाचें राज परगट करूंक आयिल्लो, ह्या दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक आयिल्लो, जायतीं जापी आसात ह्या सवालाक. पूण एक प्रधान कारण आसा, जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो तुका आनी म्हाका स्वताची जाणवाय दिवंक. कित्याक आयिल्लो? ह्या सर्व कारणां परस प्रधान कारण स्वताची जाणवाय देवाच्या भुरग्यांक तो दिवंक आयिल्लो. हर एकल्यांनी सत जाणां जायचे आनी तारण जोडीचे, जिवीत जोडीचे म्हणून. पूण मोगाच्या भावा भयण्यांनो आमी जाणाव ह्या पवित्र बायबलांतल्या शिकवण्या प्रमाणे जी कोण खालती बोळी आसलीं तांणी जेजूची शिकवण स्विकार केली. पूण जे कोण संवसारांत आसले पदवी अधिकार ह्या जाणवाय आसा म्हणलेल्यांनी स्विकार केला गी ना. जेजून स्वताची जाणवाय दितना तांणी कितें म्हणलें? जेजूक ते विरोध रावले. आमी मागणें करता, आमी उपादेश पाळटा, आमी दांतलो एक वांटो दिता, आमकां धर्मशास्त्र आसा, आमकां नियमशास्त्र आसा, आमकां मोइजे आसा, उपादेश आसा, आमी अब्राहमाच्या संततीचे, आमचो बाप आमकां अब्राहम आसा म्हणून जेजूक ते विरोध रावले, स्वताक ते विरोध रावले आनी ही स्वताची जाणवाय घेवंक तांणी इन्कार केले. आजकाल ह्या संवसारांत आणखी जायतो लोक असो आसा, मागणें करता, मिसांग वेता, आराधन करता, रेत्युऱ्यो करता, पुणक्षेत्रांक वेता, पूण स्वताची जाणवाय घेवंक ते इन्कार करतात. युट्यूबान तुम्ही आयकून आसात, जायते प्रिचर आजकाल युट्यूबांत प्रिचींग करनासात. वय मू वय गे न्ही, जायते जाण देवाचे उतार दिवन आसात. कोणाक ह्या पवित्र बायबलांत कितले बूक आसात म्हूण कळीत ना, तोय प्रिचींग करनासा. हांवें तुमकां कोणाक आयकोवचें न्हय म्हूण सांगचें न्हय. एका मनशाची जिणी कळीत आसल्यार ताका तुमी आयकोवेत, ताका हांवें आयकोवेत. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, हांव कितें सांगूंक आसा आशें तांगे म्हणल्यार हें मागणें दुसरें आनी मागण्याचें जिवीत दुसरें. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, मागणें दुसरें, मागण्याचें जिवीत दुसरें. प्रार्थने ಬೇರೆ, प्रार्थने जिवीत ಬೇರೆ. अर्धे वार 10 मिनिटां या एक वार हें मागणें. पूण मागण्याचें जिवीत म्हणल्यार कशें? आमी सदांच जेजूच्या एकवटांत आसचें. मागण्याचें जिवीत मोगाच्या भावा भयण्यांनो. मागणें म्हळ्यार 10 मिनिटांचें न्हय, अर्द्या वराचें न्हय, एका वराचें न्हय. मागणें म्हळ्यार सदां काल तुवें आनी हांवें देवाच्या एकवटांत आसचें. फेलोशीप विथ गॉड.
ದೇವರ ಐಕ್ಯತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಹಾಗೂ ದೇವರ ಅನ್ಯೋನ್ಯತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವುದು म्हणतात कन्नडात. हर एक घडी घरात असताना, कामार असताना, पळणार असताना आम्ही काय असल्यारी कोणा सांगता हे मागण्याचे जीवित. आणि मागणे म्हणल्यार खाली 10 मिनिटां 20 मिनिटां या एक वार. आता आम्ही आमच्या कुटुंबात असा, कुटुंबा सांगता आम्ही जी येताना कशें आसता, कोणा सांगता खाली अर्धे वार या एक वार गी. आमच्या भुरग्यां सांगता, आवय बापाय सांगता, पत्नीने सांगता, पती सांगता, खाली आम्ही एक वार काढता गी, अर्धे वार काढता गी, या सगळो दीस तांचे सांगता आसता. निंगे कनेक्शन आसा की ना. आणि थोड्यांनी सांगचें आसता, काल कितले मागणे केले, काल आम्ही एक वार मागणे केले. खंयच्या पवित्र बायबलांत बरयलां एक वार मागणे करा म्हण, खंय म्हणे बरयल्लें आसा की एक वार मागणे करा म्हण खंयच्या बायबलांत बरयलां. आमच्या बायबलांत बरोवना, म्हज्या बायबलांत ना, तुमच्या बायबलांत आसा की ना. आता तुमच्या भुरग्यां लागीं तुमी कितलें उलयतात म्हणल्यार तुमी कितें म्हाका जाप दितात. म्हज्या दुवे लागीं 5 मिनटां उलयलो, पुता लागीं 10 मिनटां उलयलो, आवय लागीं खाली 3 मिनटां उलयलो, आमी सांगता गी ना ती आमची वय मू, ती आमची देखून आमी सगळो दीस उलयता गी ना. आमी लेकर उलयता गी, लेकर मेळटा गी, ह्या लेकरन आमी तांकां वेळ दिता गी ना. कित्याक ती आमची. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो आज पळया बायबलांत एक कडेन जेजून सांगलेलें आसा. कितें सांगलां जेजून ताज्या निमाण्या वेळार, मरणाच्या वेळार शीस ताजे सांगता मागणें करूंक येवनात. देखून जेजून कितें म्हणलें, तुमी म्हजे खातीर म्हजे सांगता एक वार जागे रावूंक तुमकां जावना गी म्हणलें. आमच्या क्रिस्तांव धर्मान आसा पळया हें एक वार घट्ट धरलें. ताणें म्हणुल्लें कितें, तुमकां एक वारी म्हजे सांगता जागे रावूंक जावना गी म्हणलें. आमच्या क्रिस्तांव धर्मांनी हे एक वार घट्ट धरला. एक वार मागणें केल्यार जालें. पळया आमी इगर्जेक वेता आमच्या, हे सत कोडू सत एका वारा भितर सक्रमेताचें आराधन जालें, मीस जालें, कुमसार जालें, कुमगार जालें, सगळें सांगून ही जालें. एका वरा भितर जालें गी जावना, पुरो जालें. मोगाच्या भावा भयणी, आज मागणें म्हणल्यार कितें, मागण्याचें जिवीत म्हणल्यार कितें. आज तुवें आनी हांवें चिंतूंक जाय, हांव मागण्यांत आसा गी या मागण्याच्या जिवितांत आसा गी म्हणून. मागणें म्हळ्यार 10 मिनिटांचें, अर्द्या वराचें, एका वराचें. मागण्याचें जिवीत म्हळ्यार आमी देवा सांगता चलचें, देवा सांगता जिवचें, ताजे सांगता उलोवनूच आसचें, ताका आयकूनच आसचें. हें मागण्याचें जिवीत. देखून ह्या शिकवण्यात तुका नेमकें सारकें कळटलें मागणें म्हळ्यार कशें, मागण्याचें जिवीत म्हळ्यार कशें, मागणें करतल्यान कितें मेळटा आनी मागण्याचें जिवीत आदारतल्यान कितें आसा म्हणून. पयलीं आमी एक देवाचें उतर आयकुया. तिमोथीचें दुसरें पत्र वरी 1 वळ 13 आनी 14 वाच. 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 13 आनी 14 वाच. क्रिस्त जेजूतय भावार्थान आनी मोगान म्हजे तांव तुवें आयकले ती निश्चित शिकोवन तुजो आदर्श करून घे. कितें तुजो आनी म्हजो आदर्श जायजे. कितें जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत भावार्थांत आनी मोगांत जी येताना आमी आयकला पळया, ती शिकवण तुजो आनी म्हजो कितें जायजे, आदर्श जायजे. आदर्श. आत्ता ह्या भयणीन साक्ष दिली, तुमी आयकली, आमकां कांयच कळीत नातलें, म्हाका कांयच कळीत नातलें, म्हज्या कुटुंबाक कांयच कळीत नातलें, पूण आज जायती शिकवण म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक मेळ्ळा म्हूण तिणें सांगलें. वय मू कोणाच्या एकवटांत रावल्ल्या वरवीं, जेजूच्या एकवटांत, जेजूच्या भावार्थांत, ह्या जेजूक वळख काडल्या मध्ये येतेर त्या भयणीक आनी तिच्या कुटुंबाक कितें मेळ्ळें, शिकवण मेळ्ळी. शिकवण ती सांबाळूंक आसा मोगाच्या भावा भयणी. खाली आमी आयकून आमी गेल्यार जायना. कितें करूंक आसा, शिकवण ती सांबाळूंक आसा आनी जिणेक आदर्श तुका आनी म्हाका ती शिकवण जायची. आदर्श जायची. देखून जेजूच्या एकवटांत आसतना, ताच्या मोगांत आसतना आनी भावार्थांत जी येतना तुका आनी म्हाका ही शिकवण मेळटा. आमी सांबाळूंक जाय म्हणटा. आमी आमचें घर सांबाळटा, कुटुंब सांबाळटा, भुरग्यांक सांबाळटा, काम सांबाळटा, डॉक्युमेंट सांबाळटा. तशेंच आमी कितें सांबाळूंक जाय, कितें सांबाळूंक जाय, आयकल्ली शिकवण, मेळिल्ली शिकवण ही तुवें आनी हांवें सांबाळूंक जाय आनी ती तुजो आनी म्हजो आदर्श जायची.
सगळ्याच जिणयेच्या पयणांक तुका आनी म्हाका ती आदर्श जायची, वाट दाखयची, वाट उक्ती करीची तुका आनी म्हाका त्या शिकवणेन. आज आमकां जायते मेळटा पूण आमी सांबाळिना, ते सांबाळून दवरिना. आतां दाखल्या खातीर तुमकां सांगचें जाल्यार आमचें कर्नाटका गव्हर्मेंट आसा वय मू, हें कर्नाटका गव्हर्मेंट दुबळ्यांक रेशन दिता, इल्लो तांदूळ दिता. कशें दिता तुमी जाणात की ह्या गव्हर्मेंटान सोऱ्याक डब्बल टॅक्स घाला. सोरो पियेतल्यांक डब्बल टॅक्स घालून ह्या टॅक्साच्या पयशांत ते दुर्बळांक कितें करतात, रेशन दितात, तांदूळ दितात. तांदूळ हाडुल्लो दुर्बळो कितें करता तुमी जाणात की परत्यान तो तांदूळ विकून सोरो पियेता. रेशनांतल्यान मेळिल्लो तांदूळ परत्यान विकता आनी सोरो पियेता. सांबाळूंक जायना. आज आमकां जायते मेळटा. एक संवसारी रितीन एक 10 kg तांदूळ सुद्दां तुका आनी म्हाका सांबाळूंक जायना जाल्यार ही तुका आनी म्हाका जिविताक आदर्श जाल्ली शिकवण सांबाळूंक जाता की मोगाच्या भावा भयणी. हांगा कितल्या वरां रितीर सुरू जाता, कितल्या वरार काबार जाता. 8 जावन 4 वरांवर एक मोगाच्या भावा भयणीनो तांदूळ सगळे शिकवणे कितले आसात, 3 शिकवणे सगळे आसात वय मू. पूण हांव जायतीं वर्सां पळयता, थोडी 8:30 येतात, थोडी 9 वरार येतात, थोडी 10 येतात, थोडी 10:30 आयिल्लीं आसात. म्हाका एक कळना कोण लेट येतात पळय तांकां तिकेट उणें आसा की कोण लेट करून येता बस्साचो इल्लो उणें तिकेट घेता की ना वय मू. भरती तिकेट घेता की घेयना. तर भरती तिकेट घेतल्यार आमी कुडले येवचें बरें न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमी हे पवित्र बायबल आसा पळय मोगाच्या भावा भयणीनो, हाफ गॉस्पल हाफ ब्लेसिंग, फूल गॉस्पल फूल ब्लेसिंग. अर्दी शिकवण अर्धे आशिर्वाद, पूण सगळी शिकवण सगळे आशिर्वाद तुका आनी म्हाका मोगाच्या भावा भयण्यानो. आमी 12 वरां रायल्यार बस्साचो 30 तिकेट घेता वय मू. 8 वरां रायल्यार 30 तिकेट घेता. 4 वरार तूं ये तितलीच तिकेट तो घेता, उणें घेना. तर आमी सकाळींचे येत न्ही. सगळी शिकवण आमी तुवें आनी म्हगे येत न्ही, ती तुका आनी म्हाका आदर्श जावं येत न्ही. हे पवित्र बायबल आसा पळय, ही शिकवण खंय आसा, ह्या पवित्र बायबलांत आसा. आमकां वाचताना काय मेळटा की तांतूं ना. ह्या देवाच्या सेवकांनी ती उक्ती करून पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन उगडापी करतना तुका आनी म्हाका समजता वय मू. नाजाल्यार समजता की हांवें 30 आनी 5 वर्सां पर्यंत हो बायबल वाचलो, म्हाका कांय समजूंक ना. पूण केन्ना तुमच्या बरी खालतें जावन हांगा येवन ताच्या पांयांतला बसून आयकतना देवाच्या सेवकांनी ती सुटयतना समजता की समजना, समजता. देखून हो पवित्र बायबलाचो उपयोग तूं आनी हांव कशें करता ताजेर तुजें म्हजे आशिर्वाद आसा. थोड्या जाणांक हो पवित्र बायबल आसा पळय, विजा आनी पासपोर्ट आसल्या बरी. कितें आसल्या बरी, विजाचो आनी पासपोर्टाचो उपयोग केदाळा जाता, गरज आसल्या वेळार मात्र. तुका एअरपोर्टाक वेता वरेक जायचे थंय एक 10 मिनटां इमिग्रेशना वेळार विजा आनी पासपोर्ट आसल्यार पुरो, मागीर ताची गरज जाय, मागीर आमी काण्ण उडोवन सोडटा. तशें थोड्यांकी ह्या पवित्र बायबलाचो देवाच्या उतराचो उपयोग कसो घे म्हणल्यार खाली गरज आसतना मात्र. खंय गरज आसा जाल्यार एक मागणें, एक रेतीर आनी एक इल्लोसो बावडटाची जिणी. पूण हो पवित्र बायबल तुका आनी म्हाका विजा आनी पासपोर्ट आसल्या बरी न्हय, वारें आनी उदक आसल्या बरी जायची. कितें जायची, वारें आनी उदकाचो उपयोग तुवें आनी हांवें केल्ल्या बरी. वारें एक घडी ना जाल्यार जाता आमकां ना. त्या प्रकार हो आदर्श जायचे पवित्र बायबल आनी देवाचें उतर. ह्या वाऱ्या बरी तुका आनी म्हाका आदर्श जायची. उदका बरी, उदक ना जाल्यार तुवें आनी जिवंक जायना. उदका बरी ताजो उपयोग करीचे मोगाच्या भावा भयणी. त्या दळा मात्र ही शिकवण तुका आनी म्हाका कितें जाता, आदर्श जाता. आदर्श मार्गदर्शन जाता, मार्गदर्शन. आनी केदाळा जाता 14वी वळ वाच बे. केदाळा ते आदर्श, केदाळा ती शिकवण मार्गदर्शन तुका आनी म्हाका. आमचे ते वस्ती करता त्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुजे ताबेन दिल्ले स्वताचे मोलादीक दिर्वे सांबाळवर. कोणाच्या आधारान, पवित्र आत्म्याच्या आधारान. देखून तुम्ही जाणात की एक प्रिचराचें काम कितें म्हणून. आतां हांव प्रिचींग करता, तुमकां देवाचें उतर दिवन आसा. म्हजें काम कितें, हांव हांगा जावंक पुरो इल्लो लो उलयता, एक बडी BP इल्ली चडटा, इल्लें घट्ट उलयता, हे बोबूच घालता म्हण चिंता. म्हजें काम कितें तुमी जाणात की
हे देवाचें उतर तुमच्या काना लागीं वरेक हाडचें म्हजें काम. कोणाचें काम? देवाचें उतर तुमच्या काना लागीं पर्यंत हाडचें कोणाचें काम? म्हजें काम. तुमच्या कानांत हांव तुमच्या काळजा भितर व्हरचें कोणाचें काम? तुमचें काम न्ही, पवित्र आत्म्याचें काम. सारकें समजा. थोड्यांक ओ काल हे पवित्र म्हणटात, काल हे पवित्र म्हणटात. थोड्यांक कांय समजना. आज समजाची तुवें आनी हांवें. म्हजें काम कितें? तुज्या कानार पर्यंत मात्र शब्दान हांव सोडटां. कानांत हांव काळजांत व्हरचो कोण हे शब्द? देवाच्या पवित्र आत्म्यान व्हरिना जाल्यार तुवें 10 वर्सां रितीर करनी कांय फायदो ना, आनी तुवें 20 वर्सां हांगा बसोनी कांय फायदो ना. कानावर एक मात्र आसतलें. म्हजो आवाज तुमच्या कानावर एक मात्र. पूण कानांत पवित्र आत्म्यान काळजाक व्हरचें मोगाच्या भावा भयणी. तो आधार तुका नासल्या शिवाय, पवित्र आत्म्याचो आधार मार्गदर्शन तुका आनी म्हाका नासल्या शिवाय ही शिकोवण सांबाळूंक जायना. ही शिकोवण तुका आनी म्हाका आदर्श जायना. कित्याक जायतीं जाणां जायतीं वर्सां जावन येतात, बसतात, उठतात आनी चलतात. काना पर्यंत मात्र तो शब्द कानांत काळजांत तांच्या पडना, वचना. गेल्या त्या हप्त्यांत सगळो दीस गेल्या त्या शनिवारा पवित्र आत्म्याचे शिकवणे आसले वय मो. तिनी शिकवण्यो पवित्र आत्म्या विशयांत, आत्म्याच्या सक्तेन भरच्या विशयांत, आत्म्याच्या सक्तेन आमी बळवंत जावच्या विशयांत. कित्याक तुवें आनी आत्म्याच्या सक्तेन बरी जेगी म्हणल्यार कसलीच वायट सकत तुका आनी म्हाका बादा करूंक ते दळा सोडिना. ह्या शिकवण आयकाल्ली शिकवण चोरून व्हरूंक सोडिना. मागीर आज आमी खोट्या आत्म्या विशयांत आयकलां वय मो. ताचें काम तेंच आयकना जाल्यार बरी करचें, आडवटेक व्हरचें आनी कितें तुमी आयकलां तें चोरून व्हरचें. ब्रदर विक्रमानी सांगलां. कितें आमी शिकवण आयकता आनी ती चोरून व्हरता. तो काना लेगी वर एक मात्र भितर वचोंक सोडिना. बापाचो आत्मो आनी पवित्र आत्मो आनी ह्या पवित्र आत्म्याचो आधार तुका आनी म्हाका आसा जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी, गणनशास्त्र अवस्वर 23 आमी वळयका. आज तुम्ही आयकलां खोट्याची सकत कितें, खोट्या आत्म्याची सकत कितें, सैतानाची सकत कितें, देवचाराची सकत कितें, ती कितेंच आमकां चलना. आमचेर ती चलना. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 23 आयका. जाकोबा विरोध नांत मंत्र तंत्रा. जाकोबा विरोध नांत मंत्र आनी तंत्रा. इस्रायला विरोध ना आपशकून. ना कसलेंच आपशकून. जाकोबा विशांत, इस्रायला विशांत आता संगीत. पळया मोगाच्या भाव भयण्यांनो, या देवाच्या आत्म्याच्या सक्तेन आमी चलताना, बऱ्या आत्म्यान तुका आनी म्हाका आदर्श आनी मार्गदर्शन जाताना आमचे विरोध माट मंत्रां चलनात, कसलींच कुतंत्रां चलनात, अपशकुनां चलतात गे ना. कित्याक अब्राहमाच्या, इजाकाच्या, जाकोबाच्या संततीक माट मंत्रां कुतंत्रां चलनात. कित्याक अपशकनां चलनात? कित्याक म्हळ्यार ही संतत देवाच्या आत्म्याच्या बळान चलतेली, जियेतेली मोगाच्या भावा भयण्यांनो. तूं आनी हांव देवाच्या आत्म्याच्या सक्तेन आनी बळान जियेताना कोणेच माट केल्यार? कितल्या बडी बादो जेरीन सांगला म्हाका माट करा सगळी मेळून म्हणून वय मू. आतां हांव तुमकां सांगता म्हाका कर पळया. कित्याक हांवें तुमकां केल्यार ना. जर आत्म्याच्या बळान आमी जियेता, आत्म्याच्या सक्तेन आमी जियेता आनी ह्या आत्म्याच्या देण्यांनी भरून आमी जियेताना कसलेंच वायट तुका आनी म्हाका बाधा करूंक, कसलोच वायट आत्मो, खोटो आत्मो, अशुद्ध आत्मो जैत व्हरूंक शकना मोगाच्या भाव भयणी. त्या वेळा मात्र तुवें आनी आमी ही शिकोवण सांबाळूंक जाता. आनी जर आत्म्याच्या आदारान आत्म्याच्या बळान आमी जियेना असं जाल्यार मागण्याचें जिवीत तुज्या आनी म्हजें जायना जाल्यार आमी देवाक पुरपुरोवंक येवचें. हांगा कित्याक येवचें? देवाक आमी पुरपुरोवंक येवचें. आमी देवाक शिराप घालूंक येवचें. देवाक पुरपुरचें. कितली दमदम, कितली वर्सां जावन येवन आसा देवा, म्हाका कांय जायना. कितले दीस जावन देवाचें उतर आयकून आसा, म्हाका कांय जायना. म्हाका म्हजी पिडा वचना, म्हजी खंत वचना, म्हजी रीण फारीक जायना, म्हजी दूख वचना. केदोळ पर्यंत हें, केदोळ पर्यंत आसतलें. आयका किर्तनाचो बूक अवस्वर 13 पयली वळ आयका. किर्तनाचो बूक अवस्वर 13 पयली वळ. थंय एक पुरपुरता पळया, कसो पुरपुरता पळया तो. केदोळ पर्यंत सर्वेस्परा, तूं म्हाका सासनाक विसारतलोय.
केदोळ पर्यान म्हाका तुजे मुखामोळ लिपयतालोय. पळया ताका कसली पिडा आसा गी, दूख आसा गी, खंत आसा गी, रीण आसा गी, दुस्मान आसा गी, आमी नेणा ते कितें कारण म्हूण दिवना. पूण तो कितें म्हणटा गी म्हळ्यार केदोळ पर्यंत सरस्परा तूं म्हाका आयका नाय, केदोळ पर्यंत तूं म्हाका जाप दिनाय, केदोळ पर्यंत तूं म्हाका पळयनाय. हाऊ लॉंग आय स्ट्रगल ओ लॉर्ड, केदोळ पर्यंत. आतां ही सवालां दावीद रायक मात्र की आमकां हांगा आसल्ल्यांक आसात गिनात. आतां पळया आतां नॉर्मल उतार कोरोना आयला वय मो, कितलीं वर्सां जालीं? कितल्या लोकांक सांगलें हांवें आयकलें 2 वर्सां जालीं आनी केदोळा वयतल्या बाये, आनी केदोळ पर्यंत सरस्परा 2 वर्सां जालीं. लॉकडावन पुरो मू आनीक म्हणी काडूंक जायनाय तुका. कितलीं जाणांच्या तोंडांत तावनी उतरां, आनी केदोळ पर्यंत हे मास्क घालीचे, आनी केदोळ पर्यंत इस्कालां बंद आसतलीं, आनी केदोळ पर्यंत हे बिजनेस काम ना. हांगा बसल्या हर एकल्यांक ही सवालां आसात मोगाच्या भावा भयणी. पिडा येताना दूख सोसूंक जायनातल्या वेळार जायते मागणें केलें, रेतेऱ्यो केल्यो, मिसाक गेल्या, नोवेनां केलीं, कांय जावना जाल्यार निमाणें सांगचें आनी केदोळ पर्यंत सरस्परा ये मागीर भोगूंक आसा. आनी केदोळ पर्यंत सरस्परा तूं म्हाका आयका नाय, केदोळ पर्यंत तूं म्हजे तोंड पयस आसाय. आमी मागण्याच्या जिवितांत ना जाल्यार तुजी आनी म्हजी बोगणां अशीं येतात. मागण्याच्या जिवितांत देवा संगत आमचो एकवट ना जाल्यार असलीं चिंतना, असलीं उतरां तुजी आनी म्हजे तोंड भायर पडटात. केदोळ पर्यंत सरस्परा तूं आयका नाय, केदोळ पर्यंत तुवें कान भेरे केलाय. आज आमी आयकलां न्ही, देव बेरो गे आमी बेरी, देव केप्पो गे आमी केप्पी. तेका आयकता म्हणटा आमी आयकलां, तेजे कान उक्ते आसात म्हणटा आमी आयकलां. पूण देवा सवे आमचो एकवट नासलेल्या वेळार आमी पुरपुराचे पडटा, आमी दुरसाचे पडटा, देवाचेर चित्तशिराप घालीचे पडटा. केदोळ पर्यंत सरस्परा कित्याक तूं म्हाका आयका नाय, कित्याक जाप दिनाय? पूण सत कितें जावंक पुरो, परिस्थिती तुज्या आनी म्हज्या विरोध आसा. परिस्थिती तुका आनी म्हाका जायत्या फावटी विरोध जाता जाल्यार सत कितें? हेब्र्यांक बरयलें पत्र 13:5 वळयका सत कितें पळया. परिस्थिती तुज्या आनी म्हजे विरोध आसा, मनशां विरोध आसात, पिडा तुज्या आनी म्हजे विरोध आसा, दगदणी विरोध आसा जाल्यार सत कितें? हिब्रूज चॅप्टर 13:5 सत कितें आयका. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमच्या लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हणा हांव तुमकां सांडचो ना. हें देवाचें उतर, सताचें उतर. ताणें कितें म्हटलां? हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडचो ना. हें सत मोगाच्या भावा भयणी. हें सत तुज्या आनी म्हज्या काळजा भितर आसल्यार आमी अशें भरपुराना देवाक. परिस्थिती तुजे विरोध आसा, पिडा आसा, दूख आसा, रीण आसा, दगदणी आसा, दुस्मान आसा जाल्यार हें सत देव म्हणटा हांव तुका केदाळारी सोडन घालचो ना, हांव तुका सांडिचो ना. पळया हें सत मोगाच्या भावा भयणी. हें सत तुज्या आनी म्हज्या काळजांत आमी धर्न जियेताना हो अनुभव तुका आनी म्हाका केन्नाय येना. ओ देव आयकता गी, आयकना गी, कित्याक तो केप्पो जाला, असलो अनुभव येना. तुमी जाणात गी जेजू की देवान सांडलांगी सांडूना, सांडलांगी सांडूना. जेजू की एक पुटी अनुभव जाला ताज्या जिणेंत मनशा रुपार आसतना. एक पुटी बापान सांडलेलो अनुभव जाला. बापा कित्याक तुवें म्हाका म्हणलांगी म्हणो ना. म्हज्या देवा कित्याक तुवें. कोणें सांगलें हें उतार? एंड्रून न्हय, जेजून. ताकाय बापान एक घडी सोडला, ताकाय बापान एक घडी सोडलेलो अनुभव ताका जाला, फिलिंग जाला ताका मनशा जिणेंत आसतना. मातेवाचो वांजेल 20:7-40 ऐका. मॅथ्यू 27:46 ऐका. ताकाय एक अनुभव जाला. सोडून 3 वरां जाताना जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें एली एली लामा सबक्तानी, म्हणजे म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. पळया, म्हज्या देवा कित्याक तुवें. पळया हे दळपर्यंत आमी पवित्र बायबल मातेवाचो वांजेल 1 वाचून गेल्यार 27 पर्यंत खंयसरी ताणें
देवा म्हणो ना बापा म्हणला. कितें म्हणला? बापा, म्हजो बाप, म्हजो बाप, म्हजो बाप, बापा म्हण तो उलयतलो. पूण हांगा पळया तुज्या आनी म्हज्या बरी बापा म्हणना. कितें म्हणटा? देवा. सांडला एक घडयेक विसरला बाप जेजूक. कित्याक जेजूक विसरला एक घडीक म्हणल्यार ताजो हात सोडला. बापान पुताचो हात सोडला. कित्याक म्हणल्यार तुजो आनी म्हजो हात धरच्या पासत ताजो हात एक घडयेक सोडला. मोगाच्या भाव भयण्यान, तुवें आनी हांवें बापा म्हणून उलो करच्या खातीर, अब्बा बापा म्हणटा का आमी आपोवच्या खातीर ताणें एक घडयेक देवा म्हणला. आनी हे भाग कोणाक दिला? तुका आनी म्हाका दिला. आज आमी म्हणलें न्ही ते फादरजीन ते कंदार, म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू खुर्सार मेलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाग मोजें केदें व्हरतें. जेजून म्हाका सोडोवचें, परत हांवें फाटीं येवचें. जेजूक म्हज्या स्विकार करचें. आमी ताका स्विकार करच्या खातीर बापान ताका एक घडी सोडलो. जेजू कितो अनुभव जाला? हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र वस्वर 2:9 वळयका. थंयसरी जेजू म्हणटा देवदूतां प्रास ताका ल्हान केला. पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयता. हिब्रूज चॅप्टर 2:9 देवदूतां प्रास थोड्या काळाक ताका ल्हान केल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें सोमेस्त मनशां खातीर मरण सोसिजे आसलें. देवदूतां परस ल्हान केल्याचो अर्थ देवदूतांक कूड ना, आत्म्या रुपार आसात. पूण जेजू कूड दिली. कित्याक कूड दिली? ताणें कश्ट सोसिजे, वळवळे सोसिजे, अपमान सोसिजे आनी सर्व देवाच्या भुरग्यां खातीर ताणें मरण पावोवन सडवण जोड दिजे म्हणच्या खातीर. त्या दळा ताका तो अनुभव जाता. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो, आतां पाटी वस किर्तनाचो बुक वस्वर 13 पहिली वळ आतां वास. केदोळ पर्यंत सर्वेस्परा, केदोळ पर्यंत सर्वेस्परा, तूं म्हाका सासणाक विसरतलो. तूं म्हाका सासणाक विसरताय की. केदोळ पर्यंत आनी केदोळ पर्यंत म्हाका तुजे मुखामळ लिपयतलोय. पळया न्ही गी, आमकां एक एक पाटी आमच्या संवसारी जिणेंत जी येता ही सवालां येतात. भुरग्यांक आवय बापायन सांडल्यार, आवय बापायनी भुरग्याक सोडल्यार, दादल्यान आपल्या पत्नीक सोडल्यार, पत्नीन आपल्या दादल्याक सोडल्यार, या काम गेल्यार, या पिडा आयल्यार, असो जाल्यार सर्व परिस्थितींनी हो अनुभव जाता की जायना? जाता. केदोळ पर्यंत सरस्पराय एक सुरपण, केदोळ पर्यंत खंत बेजाराय, केदोळ पर्यंत नालिसाय, केदोळ पर्यंत हांवें तकलीफोंदा घालून जी अजय. आज आमच्या क्रिस्तांव लोकां विशयान सांगचें जाल्यार क्रिस्तांव लोक मागण्यांक वेता, इगर्जेक वेता, मिसांक येता, नव्यानाक येता, रेतीरींक येता, पुणक्षेत्रांक वेता. पूण खंय सरी देवान ताच्या गोमट्याक एक बोर्ड घाला की हांव धर्मांक काय म्हणून दिता म्हणून. खंय सरी देवाच्या गोमट्याक एक बोर्ड घाला की हांव फ्री तुमकां देणें दिता, सगळें उदार दिता म्हणून बरयलां की ना. कोणाकी फ्री कांय मेळना. 10 बोटां जोरोन काम करीजे, कान उक्ते करून देवाचे उतर ऐकाजे. त्या दळा मात्र आमी ह्या संवसारान तकली उबारना, तकली उखलून जिवंक शकता. आमी देवाक पुरपोवंक जायना. आज आमी आयकलां कित्याक तुजो आनी म्हजो ताळो सर्गार पावाना, वसाना. कित्याक वसाना? मनशांचेर केदाळे विश्वास तुवें आनी हांवें दवरूंक जायना. सगळ्या संवसारान सुवार्ता परगट केल्या सांव पावलो विशयांत आमी आयकलां. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला, बरें झूज झुजलां आनी आतां म्हाका नित्यवंतपणाचो मुकुट आसा. वाच ती वळ तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 4, 7 आनी 8 वाच. पळया कशें त्या भावार्थाच्या झुजा विशयान तो उलयता. थोडीं उतरां आयकूया आमी. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. कसलें झूज झुजलो तो? कसलें झूज? मुखार वाच. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. भावार्थाचें झूज तो झुजला. मोगाच्या भावा भयणी, ह्या संवसारांत ताका अधिकार जायचे, पदवी जायचे, कदेल जायचे म्हूण तो झुजला की ना. भावार्था खातीर तो झुजल्लो आनी त्या झुजांत अखेर पर्यंत तो रावला. रावल्ल्या खातीर ताका इनाम कितें आसा? आतां नित्यवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट
नीती सोमून सुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. आता हाज्या मोदेकात तो म्हणतात न्ही या फेथ रेसांत भावार्थाच्या रेसांत ताचो अनभोगी ताच्या जिणेचो अनभोगी तो इलो मुखार दवरता. कितले कश्ट ताणें काडल्यात पळया. 9 आनी 10वी वळवा आसतना पळया ताचो अनभोग तो कसो दवरता पळया. आता जाता तितले वेगी म्हजे सशी येवंक तूं प्रयत्न कर. ह्या संवसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सांडून तेस्सलोनिका गेला. आज आमी आयकलां फादर जेरीन तुका आनी म्हाका सांगलां आमकां संवसाराची आशा कित्याक देवाची खरी वळख नातल्या वरवीं स्वताची जाणवाय नातल्या वरवीं आमकां संवसाराची आशा मोगाच्या भावा भयणी. आज म्हाका देवाची खरी जाणवाय मेळ्ळा देखून म्हाका संवसाराची आशा ना. हांव धैर्यान सांगूंक शकता. आज देवाची खरी वळख जाला देखून हांव देवाच्या उतार मस्तून जियेना. आज देवाची खरी वळख म्हाका जाला देखून हांव उजवाडांत देवाच्या पर्जेमध्ये भुरग्यामध्ये आसा म्हणून म्हाका कळीत आसा. हांगा थोड्यांक सांब पावलू सांगत आसल्यांकच कळीत ना. ताच्या जिणेचो अनुभव तो आरंभ केला शेवटाकी पावला जाल्यार ताच्या सांगात आसल्यांनी ताका कसो कितें म्हणटात धोका दिला पळया. कोण कोण सोडून गेलात. देमास म्हाका सांडून तेस्सलोनिका गेला. देमास म्हणटलो सांडून गेला संवसाराच्या आशेन. क्रेसेन्स गलात्सियाक आणि ती दल्मात्सिया गेला. ते दोघी गेले संवसाराच्या आशेन. पळया मदें मदें गेले पूण निमाणे पळया निमाणे कितें सांगता 16 तावनवास या भावार्थी जिणयेंत पळया मागीर कसलो अनुभव पळया ताचो. म्हाका पयले फावटी तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना. सक्तांनी म्हाका सांडून घालो. पयले एकलो गेलो मागीर 2 जाण गेले मागीर एकलो गेलो. आतां हांगा कितें म्हणटा की म्हणल्यार अखेर जावंक येवच्या वेळार कोणी म्हणे ताच्या सांगात आसा गी सांगा न्ही. कोणी ना सक्ता म्हाका सोडून गेली म्हणटा. सक्तांनी म्हाका सोडलें म्हणटा. एकच एक भाव या भयण ताच्या सांगात रावो ना म्हणटा. आतां कोणी म्हज्या सांगाता ना म्हणटा जे मिसांव ताणें बंद केलें गी तो बागील घालून गेलो गी ना मोगाच्या भाव भयणी. कोणी ना सांगात दितली म्हणटा जे मिसांव ताणें बंद करूं ना ताचो भावार्थ ताणें होगडावंक ना. आज तुका आनी म्हाका एक देख पळया. तूं म्हजे सांगाता तो ना ती ना बायल ना घोव ना भुरगीं ना आनी म्हाका सांडले सोडले म्हण खंत करची गरज ना. आमी शेवटाक पावोंक जाता आमच्या मिसांव. हे मागण्याचें जिवीत तुका आनी म्हाका शेवटाक पावोंक जाता. कोण तें पावयता मुखार वास. हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो. कोण आसलो ताजे सांगाता ताजे ते मिसांव भावार्थाचें झूज कंप्लीट करूंक ताजे सांगाता कोण आसलो. हें तुका आनी म्हाका जायतें शिकोवंक आसा. संवसारी मनीस कितलो लाग्गी आनी विश्वासी जाल्यार तो एक दीस तुका आनी म्हाका सांगात दिवचो ना. कितले ताणें उतरांनी सांगल्यार बसयल्यार तो एक दीस तुज्या सांगात आसचो ना. देवाच्या एकवटान तूं आनी हांव जियेतना सगळ्यांचो सांगात तुका आनी म्हाका सोडूंक पडटलो सांडूंक पडटलो एक दीस. तो एकलो आसता मोगाच्या भाव भयणीनो. ह्या भावार्थाच्या झुजांत तुज्या आनी म्हज्या मागण्या जिवितांत आमी शेवटाक पावोंक हो झूज कंप्लीट करूंक तो एक तुका आनी म्हाका सांगात दिता. देखून मुखार कितें म्हणटा आनी ताणेंच म्हाका गटाय दिली. देखून हेर जातींच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बाचाव जालो. यो शिव कोण. शिव म्हणल्यार कोण. आज आमी वचपा आयकलां वय मू. शिव कोणाक म्हणला जेजूच्या शिसान पेद्रूक शिव म्हण कोणाक म्हणला. सैतान सांगू ना गी कोणाक गिळचे म्हणून कसो राखून आसा. गरज घालतल्या शिवां बरी. देखून शिव म्हणल्यार कोण सैतान देऊन सार. आज आमी आयकलां ह्या पवित्र बायबलांत ताका आसली नांवां कोणाकी नात. सैतान देऊन सार बेलजेबूल खोटो दुश्ट नीच कुतंत्री आनी गेले पटकिरो पट्टिंग आड मनाचो आड वाट्याचो आड व्हरचो कितलीं नांवां आसात वय मू. ताज्या घासांतलो मोगाच्या भावा भयणी. आज हें गरजेचें. रेतेरीक वचून म्हाका सैरीक मेळ्ळी रेतेरीक वचून म्हजें रीण बारीक जालें आनी रेतेरीक वचून म्हजें घर बांदलें हें गरजेचें न्ही. ताज्या घासांतलो भायर आयलाय जाल्यार हें गरजेचें. ताज्या हातांतलो तूं चुकलाय जाल्यार तुजो आत्मो चुकयलाय जाल्यार हें गरजेचें. आयच्या मिसाच्या सुरवेर फादर जेरीन सांगलां
जायते जण या देवाच्या सेवेंत आसले, मोगांत आसले, एकवटांत आसले, तांणी होगडावन घेतले म्हणून हे सताचें उतर. जायत्या जाणांनी आपलो देवाचो एकवट होगडायलो, मोग होगडायली, सेवा होगडायली. कित्याक ताजे थंय ते घट जावनात. ताज्या हातान पडटात घट जायना जाल्यार. देखून हांवें म्हणचें अर्दे वार एक वार मागण्यांत आसल्यार पावना. सगळें जिवीत तुज्या आनी म्हज्या मागण्याचें जाताना मात्र आमी ताज्या पासांतलो या पडकिऱ्याच्या हातांतलो सुटोवंक जाता. वास मुखार. सर वायटांतलो आनी की सोमी म्हाका निवारतलो. सर वायट वायट कोणाक येता? संवसारांत आसलेल्यांक वायट येयना, बाराक गेल्ल्याक वायट येयना, पडकिरी जिणी जियेतल्याक वायट येयना. कोण देवा सांगाता जियेता पळय ताका वायट येता. देवाचें उतर आयकूंक येतल्या भुरग्यांक येवचें वायट. काय म्हणटात एविल वर्क्स, सर थरांचें वायट येवचें कोणाक? देवाच्या भुरग्यांक, भावार्थी भुरग्यांक. पूण कितलेंय वायट येवं दी, कोण निवारता? कितलो विरोध येवं दी, कितले तुजे खबरो करूं दी, कितले तुजें वायट सांगून दी, हर एका वायटांतले निवारतलो एकलो आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. कोण तो? जेजू. तो तुज्या आनी म्हज्या बगलेक रावता. देखून संवसारी जिवीत जियेवन आसलेल्यांक वायट ना, तांकां दुस्मानी ना, तांकां विरोधी ना. पूण आमचेर येतल्या सर वायटांतले तो आमकां राखता. मुखार. आनी आपल्या सर्गींच्या राजांत शाबीतवून पायतलो. ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, सर्व वायटांतले तो तुका आनी म्हाका राखतलो, तांतले भायर काडटलो. मात न्हय, शेवटाक तुका आनी म्हाका व्हरून पावयतलो. खंयच्या राजाक? सर्गींच्या राजाक. सर्गींचे राज तुका आनी म्हाका केदाळा आसा. तुमी चिंतू नाका डायरेक्ट कोक्क्यां घालून वयर ओडटात म्हणून. देवा लागीं कोटलें कोक्कें आसा, थंय तो सीदा देव वयता आनी हांगा कोल्लाराक एंड्रू वयर यो रे म्हणून उखलिता म्हणून. सर्गींच्या राजाकी पयलें कितें आसा? देवाचें राज आसा. सर्गींचें राज दुसरें, देवाचें राज दुसरें. तुवें देवाचें राज स्विकार केल्यार मात्र उपरांत सर्गींचें राज. जेजू क्रिस्त कित्याक आयिल्लो ह्या संवसारांत? सर्गींचें राज तो घेवन येवना, तो घेवन आयिल्लो देवाचें राज. ताणें परगट केल्लें देवाचें राज. हें तुवें आनी स्विकार केल्यार तसल्यांक आसा सर्गींचें राज. देखून हांगा देवाचें उतर आयकतना खंय तुवें न्हिदोन पडल्यार तुका हांगाच मागीर कोक्क्यां ना वयर, हांगाच उरतली. पयलें स्विकार कर देवाचें राज. जेजूनच म्हणलां सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी उपरांत तुमकां कितें गरज आसा तें देव तुमकां देवाचें राज स्विकार केला. सर्गींचें राज तुका मोगाच्या भावा भयणी, म्हाका भावा भयणी. 20 आनी 6 कितल्या पडी गळो फुटोन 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 फादर जेरी सांगतात. कितलीं वर्सां जावन? 20 आनी 6 वर्सां जावन. समजून घेया कित्याक सांगतात. एकच दीस जोडूंक जायना, एकच दीस निसण दवरून सोडूंक जायना सर्गींच्या राजाक. आपणावंक आसा, इल्लें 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 जोड घेवंक आसा मोगाच्या भावा भयण्यांनो. इल्लें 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 जोड घेवंक आसा. आतां पळया, आतां परत आमी फाटीं येवया. पयलें दावीद राय पुरपुरतलो वय मू. दावीद रायन पयलें कितें केलें? देवाक पुरपुरलो. मागण्या घेवचो स्टार्टिंगाचो वेळ पुरपुरलो. केदळ पर्यंत तूं पळयनाय, केदळ पर्यंत तूं दोळे धांपलाय, केदळ पर्यंत तूं आयकनाय म्हणून पयलें तो पुरपुरलो मागण्यांक येवच्या स्टार्टिंगार. आतां मागण्यांक आयलो, मागणें केलें, देवाचें उतर आयकलें, देवाक वळखालो. देवाक वळखल्या उपरांत ताजी उतरां कशीं आतां बदलातात पळया. आनी देवाक वळखल्या उपरांत परिस्थिती बदलातना ताजी उतरां बदलातात पळया. किर्तनाचो बुक अवस्वर 13:5 आनी 6 वाचता. कशें आतां ताजी उतरां बदलातात पळया. पूण हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयेतां. सर्वेस्परा, म्हजें काळीज तुज्या तारणांतय संतोसतलें. पयलें पुरपुरतालो येवन. कित्याक तुवें दोळे धांपलाय, कित्याक तूं आयकनाय? सरस्परा केदळ पर्यंत तूं म्हाका म्हजे कान तुजे कान बंद करनासतना पुरपुरतलो वय. आतां कितें म्हणटा? तुज्या वाच बे. पूण हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयेतां. हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयेतां. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, म्हजें काळीज तुज्या तारणांतय संतोसतलें. पळया देवाच्या पांया तळा येवन देवाक आयकून, देवाक वळखून ताजें जिवीत, मागण्याचें जिवीत देवाच्या एकवटान तो आसतना आतां म्हणटा सरस्परा बापा हांव पुरपुरना. तुज्या विश्वासी मोगाचेर हांव कितें करता?
फाती येता फात्याणी दवरता विश्वासी मोगाचेर काबार जायना त्याला अंत जायना तर त्या मोगाचे सस्तीक मोगाचेर हांव फाती येता पळया परिस्थिती कशी बदलाली पळया ताची देवाक वळखातेर देवाक ऐकातेर देवा संगात जी येताना कितल्या वग्गी हो चॅप्टर काबार जावना चॅप्टर काबार जावच्या भितरच ताची उतरां बदलाल्या ताची जिणी बदलाला कशें तो चेंज जाला पळया कसो टर्नआउट जालो पळया दावीद राया विशयांत बरयतना बायबलांत बरयलां कित्याक हो सरेस्पराच्या माना सांगडो म्हणून बरयला वय मो दावीद राय म्हज्या माना सांगडो म्हणटा सरेस्पर देव कित्याक माना सांगडो म्हणटा कित्याक म्हळ्यार देवाचे मोहन तो वळखला देवाचे मोहन तो जाणा जाला देवाचे मोहन ताणें समजून घेतला देखून दावीद रायक ताच्या माना सांगडो म्हणटात मोगाच्या भावा भयणी आज तुवें आनी हांवें देवाचें उतर आयकोवचें या दिवचें म्हणल्यार आमी देवाचें मोहन जाणा जावचें कितें जावचें देवाचें मोहन तुवें आनी हांवें जाणा जायची परने सोल्लांत आमी वाचल्यार दावीद राया विशयांत वाचचें जाल्यार ते मंदीर बांदूंक आसतना ह्या देवाचें काम करूंक आसतना व्हडल्या व्हडल्या ट्रकां ती भांगार रुपयां तो भरून घेवन गेल्लो लॉरियो लॉरियो टन्न टन्न भांगारांनी रुपयां तो भरून घेवन गेल्लो आमकां पळया खंय म्हणे ऑफरिंगाचो वेळ येताना आमी चिल्लारी पॉकेटीन सोदते आसता खंय मेळ ते मेळायना सोदल्यार दावीद राय लॉरियो लॉरियो टन्न टन्न भांगार रुपयां देवाक दिवंक घेवन गेल्लो कित्याक म्हळ्यार सरस्वरा देवाचें मोहन तो जाणा जाल्लो ताजो विश्वासी मोग ताका कळीत जाल्लो तेन्ना तुजें आनी म्हजें मोहन देवा सांगाता मेळटा आनी देवाचें मोहन समजता पळया त्या वेळार आमकां देवा मुखार कांय ना मोगाच्या भाव भयणी हें दोळ्यांक दिसता पळय हें पुरो नश्वर म्हजेच विशयान तुमकां सांगचें जाल्यार हांव 2004 इसवेंत पयल्या फावटी वस्तेरेचेर करूंक गेल्लो 4 दीस देवाचें उतर आयकोन आयकोन हांव अशें जाल्लो निमाणे ते ऑफरिंगाच्या वेळार म्हज्या बोल्सांत जाल्यार पुरो घालून सोडिल्ले पाटी वेचे कशें म्हणून हांवें चिंतूंक ना तें पुरो घालून सोडलें हांवें कित्याक देवाचें मोन तुका आनी म्हाका समजतना देव अपरासवड कितेंच ना म्हण आमकां कळीत जाता ताजो विश्वासी मोग तुका एक पटी म्हाका तुका आनी म्हाका कळीत जालो जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी दावीद राया बरी आमी पुरपुरचें बंद करता आनी ताका अर्गां दिवंक ताका होगलाप दिवंक ताका स्तुती करूंक आमी सुरू करता ताज्या मोगान ताज्या विश्वासी मोगान ताज्या काळजांत काळीज दवरून ताज्या मनांत मोहन दवरून आमी जिवचें म्हणल्यार कितले एक सोबीत जिणी म्हणून दावीद राय वळखता मोगाच्या भाव भयणीनो थोड्या वेळा पयलीं तो पुरपुरतलो देवाच्या विरोध तो उलयतलो देवाकच तो पुरपुरतालो थोड्याच वेळान देवाचो मोग जाणा जाल्या उपरांत ताजे विश्वासीपण कळीत जाल्या उपरांत ताजी दया आनी अपार काकुळट कळीत जाल्या उपरांत ताजी परिस्थिती बदलाता उतरां बदलातात जिणी बदलाता देखून तुवें आनी हांवें आज अभिवृद्धी जायची सकाळी ब्रदर विक्रमाच्या शिकवणेंत तांणी सांगलां आमी आसल्या बरी आसचें न्ही आमी कितें जायची अभिवृद्धी वाडावळ जायची दिसान दीस वाडावळ जायची आनी खंयची वाडावळ जायची जुआंवचें 3रें पत्र वस्वर 1 दुसरी वळ वाच 3 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 2 वाच मोगाच्या इश्टा तुजी आत्मीक भलायकी बरी आसलेले बरी तुजी कुडीची भलायकी बरी आसूं आनी हेर सर संगतींनी तुका बरेपण लाभो म्हूण म्हजें मागणें हें कन्नड बायबलांत ताजो अनुवाद सारको आसा ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮಿಕ ಜೀವನವು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಹೊಂದಿದ ಹಾಗೆ ನಿಮ್ಮ ಭೌತಿಕ ಜೀವನವು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಹೊಂದಬೇಕು म्हणून दिसान दीस तुझे आनी म्हणजे कितें जायची अभिवृद्धी जायची बरें हांगा बरेंपण म्हूण बरयलां तें आणखी सोडून वचाचें वाडोवन वचाचें अभिवृद्धी जायची आत्मीक जिवितांत आमी आसल्या कडेनच आसचें न्ही म्हळ्यार खाली मागण्यांच तर घेवन न्हय तुजें आनी म्हजें मागण्याचें जिवीत ब्रदर विक्रमानी सकाळी सांगलें आमी अभिवृद्धी जायची वाडोवन वाडोवन वचाची आतां चिंता आतां एक ल्हान भुरगें जल्मता वय मो तें भुरगें जल्मलें 10 वर्सां वर एक ल्हानूच आसा जाल्यार ताजी वाडावळ जाता गी जल्मल्लें भुरगें 10 वर्सांनी कितें जायचें व्हड जायचें वय मो 10 वर्सां वर एक तशेंच आसल्यार मागीर कितें करीचें त्या भुरग्याक परीक्षा करीची वखदां दिवची या स्कॅनिंग करीचें आनी कितें प्रॉब्लेम म्हूण पळयचें वय मो वय की न्हय कसली अभिवृद्धी जायची कसली वाडावळ जायची आत्मीक जिविताची तूं आतां 10 वर्सांत येवन बसून आसाय खाली बसता आयकताय चलताय जाल्यार तुजी वाडावळ जावना तुजी परीक्षा जायची तुजें स्कॅनिंग जायची काही वाडावळ जायना
स्कॅनिंग म्हळ्यार आत्मीक रितीन वस्ते रितीर एक स्कॅनिंग आल्ल्या बरीच तुज्या भितर वचून तो एंटीव्हायरस तुम्ही जाणात मग खंयच्या सॉफ्टवेअरा भितर खंय असल्यार भितर वचून करून वचून ताका मारन भायर येता हांगा तशेंच एक एंटीव्हायरस स्कॅनिंग करतना बरें सोडतात ते खंय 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 आसा पुरा मारन भायर येता कशें एक ल्हानशें भुरगें 10 वर्सां हांव तेद्देन जाल्यार ताका तशें सोडूंक जायना परीक्षा करीजे स्कॅनिंग करीजे कितें प्रॉब्लेम पळयजे त्याच प्रकार मोगाच्या भावा भयणी तुज्या म्हणजे आत्मीक जिणेंत आमी वाडावळ जायची आमची जाणवाय वाडाची समजणी वाडाची आमची देणी चडाची हाच्या पयलें ब्रदर विक्रमान सांगला एक शिकवण आयकोन एक निर्धार तुज्या म्हजो जिणेंत जायची अशें आमी निर्धार करीत वेताना तुज्या म्हणजे आत्मीक जिणी कितें जाता वाडावळ जाता सुदरता ती बरी जाता मार्काचो वांजेला वसवर 10:20-4 जेजून कितें म्हणला मार्क चॅप्टर 10:24 जेजू कितें म्हणटा आत्मीक जिणेची वाडावळ जायना जाल्यार जेजू कितें म्हणटा आयका ताची ही उतरां आयकून शीस तटक्क जाले शीस तटक्क जातात जेजूचे कित्याक शीस तटक्क जातात म्हणल्यार हाज्या पयलें जेजून तांकां एक उतार सांगला थंय ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजांत रिगासोना म्हणलें कितें म्हणलें ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजांत रिगासोना म्हणटना शीस एक बरी तटक्क जालें तांणी कितें चिंतलें ओ ते रिगानात आमी रिगता म्हणून तांच्या मतींत हें चिंतप गेलें ते कशें रिगानांनी आमकां फ्री कित्याक आमी जेजू सांगत आसा न्ही आमकां फ्री एंट्रन्स म्हण तांणी चिंतिल्लें त्या दळाच जेजू कितें म्हणटा तांकां पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें जेजून तांकां परत्यान सांगलें भुरग्यानो देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट आतां हे थंड जालें पयलीं आनी कितें चिंतिल्लें ओ ग्रस्त मनीस वचना आमी दुर्बळे पुरा भितर म्हण तांणी चिंतिल्लें आतां जेजू तांकां म्हणटा भुरग्यानो देवाच्या राजांत रिगचे तुमकां कितले कश्ट देखून आमी मागण्या करता मिसां करता आराधना करता रेत्यो करता पूण देवाच्या राज्यांत रिगोवंक जाता गी मोगाच्या भावा भयणी इतलेंच पुरोगी तुका आनी म्हाका थंयच आमी रावल्यार पुरोगी ऑर्डर ब्रदर विक्रमानी सांगला थोडे थंयच रावल्यात स्टक्क जाल्यात ब्लॉक जाल्यात येवचें बसचें उडचें वयचें येवचें बसचें उडचें वयचें थंयच ब्लॉक जाला स्टक जालात देखून जेजूची सांग म्हणटा ओ ग्रेस्तांक ना म्हणल्यार कुठले हे तटक्क जाले आमी भितर म्हण आतां तुमकां ना म्हणटाना हे थंड जालात आमची अशीच परिस्थिती ताणें ही चिंतलें आमी जेजू सांगता न्ही की जेजू वयतना आमी फाटल्यान शेमटी जावन वयता म्हणून जायना मोगाच्या भाव भयणांनो मार्काचो वांजेला वसवर 11:20-4 थंयसरी जेजू म्हणटा कितें तुमी मागलां तें तुमकां मेळ्ळांच म्हणून चिंतीची ते खचित जायचे म्हणटा मार्क 11:24 वाच देखून हांव तुमकां सांगता कितें सक्कड मागण्यान तुमी मागतात कितें सक्कड तुमी मागण्यान मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हणून सतमाना तें तुमकां मेळ्ळांच म्हणून तुमी सतमाना आनी तें तुमकां मेळटलेंच आनी तें तुमकां मेळटलेंच आमी आतां ह्या हप्त्यांत थोडे गरजो घेवन आयल्या म्हूण चिंता आमी ते सांगले उचारले ते मेळ्ळे परत्यान येवच्या हप्त्यांत आमी तेंच मागाची की परतून ना येवच्या हप्त्यांत तुमी ह्या हप्त्यांत मागलेंच मागता जाल्यार आमकां भावाडटा ना आमकां तें मेळ्ळां म्हूण खात्री ना पळय आमचे मागण्या कितें आमी म्हाका दिसता काय थोडीं जाणां काय कितलीं वर्सां जावन तेंच मागोवन आसात की 5 वर्सां 10 वर्सां या 20 वर्सां जावन कित्याक म्हळ्यार मागिल्लें मेळोंक ना आनकी मागचें सोडूंक ना कित्याक आमकां मेळटा म्हणलेली पाती आनी केदोळ पर्यंत जायना पळय मोगाच्या बाबडीनो आमी मागचेंय सोडिना ह्या बायबलान जायते दाखले आसा सांगोंक गेल्यार हन्नान कितल्या फावटी सरस्वती देवा लागीं मागिल्लें कितल्या फावटी मागलें ती परत परत गेली की एकच फावटी मागिल्लें कितल्या फावटी एकच फावटी मागिल्लें परत ती दुकांत या खंयची बेजारान नातली तिजे मुखामळ परत जाल्यार संतोशांत आसलें म्हणटा बायबल एकच फावटी मागिल्लें कित्याक हांवें मागलां म्हजो देव दिता म्हण तिका कळीत आसलें ही पातयेणी आमी 10 मिनटां मागण्या करून गेल्यार आमकां ही पातयेणी येना आमी जेजूच्या एकवटांत आसतना ताच्या सांगात आसतना ही पातयेणी तुका आनी म्हाका जाता देखून ताजे ते आशिर्वाद आसा मोगाच्या भाव भयणांनो ताजे ते बेसांवां आसा कितें तूं आनी हांव मागता तें तो दिवंक शकता की सकना सकता मू
देखून हांवें एक शुक्रारा सांगलें न्ही की तूं सगळें करूंक शकताय, तुका असाध्य म्हणलेलें कांयच ना. मागच्या पयलें हें सांगून सोडा, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका असाध्य म्हणलेलें कांय ना. ನಿನಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವು, ಯಾವ ಸಂಕಲ್ಪವು ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದಲ್ಲ. तो सगळें करूंक शकता, तो सगळें दिवंक शकता, तो सगळें आयकूंक शकता मोगाच्या भाव भयण्यान. हें देवाच्या भुरग्यांक आमकां कळीत ना, पूण एकल्याक कळीत आसा. कोणाक कळीत आसा तुमी जाणात गी? देवाच्या विरोध्याक कळीत आसा, देवाच्या दुस्मानाक हें कळीत आसा. जॉबाचो बूक अवस्वरी 1:10 वळयका, जॉब चॅप्टर 1 वर्स 10 ऐका. आमकां कळीत नासलेल्या कोणाक कळीत आसा पळया. ताचे भोवती, ताच्या घरदारा भोवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोवती तुवें एक वोय घालून ताका रक्षण दिवंक नाय. ताणें हातीन घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर तुवें आशिर्वाद घाल्याय आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्यात. देवातय आशिर्वाद आसा आनी देव आशिर्वाद घालता म्हण कोणाक कळीत आसा? कोणाक कळीत आसा? सैतानाक कळीत आसा. आज आमी आयकलां न्ही की बेलजेबलाच्या नांव आमी आयकलां, देंवचारा विशयांत आमी आयकलें, सैताना विशयांत आमी आयकलें. ताका कळीत आसा आशिर्वाद येता सरस्परातावन, बेसांव येता सरस्परातावन, रक्षण येता सरस्परातावन. पूण देवाच्या भुरग्यांक तांकां कळीत ना. कितल्या फावटी फादर जेरीन सांगलां ताजे तावन शिका म्हणलां, वय मू वय की न्हय? ताजे तावन शिका. ताका सगळें कळीत आसा पळय. आशिर्वाद येता सरस्परातावन म्हूण ताका कळीत आसा. जॉबाक संपूर्ण रक्षण सरस्परान दिलां म्हूण ताका कळीत आसा. सर्व वाटांनी ताका आशिर्वाद घाला राखला म्हूण ताका कळीत आसा. कितलो तो चतुर आसा पळया. आज तुका आनी म्हाका हें कळीत जाय जे आशिर्वाद आसा सरस्परा लागीं, बेसांव येता सरस्परातावन, देणी येता ताजे तावन आनी आमकां रक्षण येता ताजे तावन म्हूण हें तुका आनी म्हाका कळीत जाय जी. देवाचें मन आमी जाणा जातना आमी मुखार मुखार पावता मोगाच्या भाव भयण्यानो. देवाचें मन आनी तुजें मन आमकां एक जाताना ताजी सगळें आशिर्वाद तुका आनी म्हाका कळीत जातात. आनी ते दाळा आमकां देवाक भरपूरचो अवकाश येना. कित्याक म्हळ्यार आमचे मदें कोणी गरजेवंत उरना. तुजी गरज जावन उरना, तुजी पिडा तुका पिडा जावन उरना, तुजे कश्ट तुका कश्ट जावन उरनात. तेन्ना देवाचें बळ आनी सकत तुका आनी म्हाका कळीत जाता. आमी आसल्या परिस्थितींत आसतना आमचें जिवीत बदलाता. पावलो विशयांत आमी आयकल्यार सांब पावलोन जायत्यो सभा केल्ले वय मू. एपेजांत एक सभा, कोरिंतांत एक सभा आनी फिलिपींत एक सभा आनी जायत्यो ताज्यो सभा आसल्यो. पूण तुमी आयकलां गी, तो खंयच्या सभेक वेतलो पळय थंयसर दुबळो नातलो, गरजेवंत नातलो, कांयच कश्टांत आसा म्हणलो नातलो मोगाच्या भाव भयण्यानो. एक सभे विशयांत आमी आयकोवया. दमदताची कृत्य 4 ओळ 30 आनी 3, 30 आनी 4 वाच. एक सभे विशयांत ताजे आयकोवया. पळया थंयसर लोक कसो आसा पळया. दमदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणच पळया. एक सभा पळया, सभेंत येतलो लोक पळया. कोणी एक गरजेवंत म्हणलो नातलो तर तो गरजे खातीर मागता गी मागीर. पळया तुज्या आनी म्हज्या बरी खाली 10 मिनिटाच्या, अर्द्या वराच्या, 1 वराच्या मागण्यान नातले ते देवाच्या एकवटांत आसले मोगाच्या भावा भयण्यानो. तांचें जिवीत मागण्याचें जिवीत जावन आसलें. आनी देवाच्या एकवटांत आसल्यांक उणें पडटा गी केदाळारी? उणें पडटा गी ना. अब्राहम, जाकोबिया, इसाका विशयांत आमी आयकलां ते देवाच्या एकवटांत आसतना तांकां कांयच उणें पडोना. खरेंच एक सभा देवाक वळखला जाल्यार थंय येतल्यांक कांयच उणें पडना. ब्रदर विक्रमान गेल्ल्या हप्त्यान ती सांगलां, म्हाका कांयच उणें पडोंक ना, कोणाय लागीं येदोळ पर्यंत मागची गरज म्हाका पडोंक ना म्हूण ताणें सांगलां. म्हाकाय कांय उणें पडोना, कोणाय लागीं मागची म्हाकाय गरज पडोंक दिवना देवान. तुमकां दिला गी ना. ताज्या एकवटांत आसतना गरजेवंत म्हणलो आसना खंय. कोण काडटा गरज? आमी आयकोंक येयल्लो सर पददार देव आमची गरज काडटा मोगाच्या भावा भयणी. तो तुका आनी म्हाका गरजेंत, पिडेंत, कश्टांत लोळोवंक सोडिना. तेच परिस्थितींत आमी आसा जी म्हूण तो चिंतिना.
तो आमकां तांतल्यान भायर काडटा. पळय ह्या सभेंत कोणूच एकलो, चिंता कितलो लोक आसलो की कोणाक वत एकलोय गरज जेवंत म्हणून नातलो खंय, कोणी एक गरज घेवन मागण्यांक येवना. देवाच्या मोगान ते येतले. मुखार कितें म्हणटा? भुईबाट आणि गरदार असलेली आपणाचे पुरा विकून मेळ्ळलो दुडू हाण देवदूतांच्या पांयासरशी दवरतली. कोणाच्या पांयाचरशी दवरतले? तुझ्या तकलेर सरस्वराचो आशीर्वाद असताना तुझ्या पांया दळा दुडू येता मोगाच्या भाव भयणी. तुझ्या तकलेर सरस्वराचो आशीर्वाद आसा जाल्यार तुझ्या पांया दळा कितें येता? दुडू येता, ग्रस्त येता. तुका कितें गरज तें वाळोवन येता. तुझ्या तकलेर सरस्वराचो अभिषेक आसा जाल्यार तुझ्या पांया दळा दुडू वाळोवन येता, ग्रेस्काय वाळोवन येता. तुका कितें गरज आसा तें वाळोवन येता. आज कित्याक आमी दुबळी? आज कित्याक आमचे गरजो आसात? जर सरस्वराचो आशीर्वाद तुझ्या तकलेर आसा, तुझ्या पांया दळा दुडू आसा, तुका गरज जाल्लें आसा. सरस्वराचो अभिषेक तुजेर आसा तर दुडू तुझ्या पांया दळा आसा. येता तुका गरज आसलें सोदून. कोणी येवन तुज्या लागीं जावंक पुरो आतां कार ना, स्कूटी ना, कांय ना. कोणी एकलो येवन सांगूंक पुरो अळे हें कार तुका बाबा तूं चलय, ही स्कूटी तुका बाबा तूं घे. म्हज्या जिणयेंत तें घडलां, म्हज्या जिणयेंत तें जालां. एकल्यान म्हणलें अळे हें कार तुका एंड्रू तूं घेवन वच. एकल्यान म्हणलें ही स्कूटी तुका एंड्रू तूं घेवन वच. कितल्या जाणांनी म्हाका अशें सांगिल्लें आसा. कित्याक? सरस्वराचो आशीर्वाद तुज्या तकलेर आसा जाल्यार दुडू ह्या तुका गरज आसलें सगळें तुज्या पांयां तळा येता मोगाच्या भाव भयणी. देखून सरस्वराचो आशीर्वाद जोडूंक प्रयत्न करा, ताचो अभिषेक जोडूंक प्रयत्न करा. कितें जाय तें तुज्या पांयां तळा वाळोवन येता. कितल्या फावटी हांवें सांगिल्लें आयकलां. 20 आनी 6 वर्सां जालीं ह्या सभेक फादर जेरीन सांगिल्लें हांवें आयकलां. आज पर्यंत कोणाय लागीं मागोवंक म्हाका अवकाश दिला गी वाळोवन आयलां येवना पांयां तळा येता. तकलेर तुज्या सरस्वराचो आशीर्वाद आसा जाल्यार तुज्या पांयां तळा वाळोवन येता. तुका कितें जाय तें तुका सोदून येता. ते कशें येता म्हण सांगूंक जायना. कोणी तुका सांगूंक पडलें हें म्हजें आसलें, हें तुका. अळे हें वॉच म्हजें आसता तुका, हें मोबायल म्हजें आसलें हें आसता तुका. म्हाका कितें जाय आसलें तशें सगळें आयलां. वॉच एकलो आयलो अळे वॉच म्हाका नाका तुका. एकलो आयलो मोबायल म्हाका नाका तुका. एकल्यान म्हणल्यार कार म्हाका नाका तुका. एकल्यान म्हणल्यार स्कूटी म्हाका नाका तुका. कितल्या फावटी आमी बायबलांत आयकता आमचे वावर कांयच फरक पडना. सरस्वराचो आशीर्वाद तुका आनी म्हाका कितें हाडटा? ग्रेस्त हाडटा. पळया त्या सभेंत लोक कितलो ग्रेस्त पळया. खाली कावारां दिवची न्हय, दुडवान खंय घालतलो? आतांच्या पास्टरांक एक कावार मेळचें बारीक कश्ट. कावार दिल्यार एक 4 जाणांनी पळोवच्या बरी दितात. हांगा पळया कावार न्ही, धाकटे न्ही. धाकटें कावार न्ही, रास रासाड पांयां तळा ओमती दिले मोगाच्या बाबडीन. कित्याक म्हळ्यार सभेंत कांयच उणें पडना. कोणी एकलो घर जेवण ना, कोणी कश्टार ना. आमचो एकवट देवा सांगाता असो आसतना एका न्हये बरी ताजी शांती आनी दर्याच्या ल्हारां बरी तुजे थंय संपत्ती वळोवन येता म्हणटा देवाचें उतर. कशें बरें? न्हये बरी ताजी शांती आनी दर्याच्या ल्हारां बरी तुजे थंय संपत्ती वळोवन येता म्हणटा. देखून आमी हळूहळू देवाचें उतर आयकलां. कशें तूं आत्मीक रितीन बळवंत तशें तुज्या कुडीच्या रितीन बळवंत. आत्मिक अभिवृद्धी पಡೆದ ಹಾಗೆ ನೀನು ಭೌತಿಕ अभिवृद्धिಯನ್ನು पಡೆಯುವಿ. देवाचे राज सोदून वेताना तुका गरज आसा तें सगळें येता मोगाच्या भावा भयणी. देखून देवा सांगता रावा, देवाच्या एकवटांत रावा. ताच्या एकवटांत आसल्यान कांयच उणें ना. उणें पडोवंक तो सोडिना. मागीर कितें वास मुखार? आणि देवदूत हर एकल्याक ताचे ताचे गरजे तेकीत तो वांटतले. ताचे तांच्या पांयां तळा वाळोवन येतले म्हण तांणी कांय पुरा वन फिक्स डिपॉझिट करूं ना. कितें केलें तांणी? गरजेवंतांक गरज पळोवन मोगाच्या भाव भयणीन वांटून दिलां तांणी. तांणी दवरून घेवना. देखून जेजून कितल्या बरें उतर सांगलां आमकां. आमी ह्या आत्मीक जिवितांत एकवटताना आनी ह्या सुवार्ते खातीर आमी कितें करता जाल्यार कशें पळया. जेजू म्हणटा मार्काचो एवंजेलाचो स्पर्धा वळ 20 आनी 9 आनी 30 वाच. मार्क चॅप्टर 10 29 30 वाच. जेजूच्या उतरांत हांव आयका. ताका जेजून जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता. कितें सांगता? कोणी म्हजे पासत राव कितें सांगता?
हाँ जेजू मेड इन चायना नहीं, पुट्टी मारिना, पटकिरो नाही, हर एक उतरान सत मोगाच्या भावने कित्याक म्हळ्यार तें तुका म्हाका जावचें आनी घडचें. देखून जेजू पयलेंच म्हणटा, आमी पुरो स्टोरी सांगून जाता लास्ट म्हणटा सत्य साहेबा आं पातये म्हणून. तशें न्ही, जेजूची संवय पळया, पयलें सांगतलो हे सत देखून आयका जे म्हणून. सतत हांव तुमकां सांगता, कोणी म्हजे पासत कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आनी ह्या सुवार्ते पासत आपले घरदार आवय बापय आवय बापय भावा भयणी भावा भयणी भुरग्यां बाळां बाळा भुईबाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आवय भुरगीं भुईबाट जोड घेतलो. खंयच्या काळार? सारकें आयका देवाचें उतर. ह्या काळार की मेल्या उपरांत? मेल्या उपरांत न्ही. तुम्ही हांगा दिया, मेल्या उपरांत हांव पाठीन दिता म्हणून ना जेजून. तुम्ही हांगा दिया, सर्गीच्या राजात हांव दिता म्हणलां ना. ह्याच काळार, ह्याच जिणयेन तुज्या, ह्याच कुटुंबान तुज्या, हेंच तुजें बिजनेस या कितें तूं करनासाय, ह्याच काळार तुका मेळटलें. पळया, मेल्या उपरांत न्हय तुका आशिर्वाद, ह्याच काळार आतांच. जेजून सांगला न्ही की एक कॉप उदक दिल्यार ताचें प्रतिफळ तुमकां खंडीत मेळटा की मेळना? आसता की आसना? आसा, चुकाना. मेल्या उपरांत न्हय, ह्याच काळार. हांवें एका शिकवण्यात फादर जेरीन सांगिल्लें आयकलां हांवें, तुमी आयकलां जावंक पुरो. ह्या सुवार्ते पासत ताणें तांची देणी आनी सगळें दिताना, ह्या सुवार्ते पासत दिताना ह्या संवसारांत कितलीं जाणां भाव भयणी कुटुंबां म्हाका मेळ्ळात म्हूण सांगलां की सांगू ना? कितलीं? हजारांनी लाखांनी. कितली भाव, कितली भयणी, कितली कुटुंबां मोगाच्या भाव भयणीनो. मेल्या उपरांत न्हय, ह्याच काळार. देवाच्या एकवटांत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो सगळें ह्याच काळार. मेल्या उपरांत मागीर जिवीत आसा तें विंगड. देखून कितें करीचें आमी ह्या खातीर? ह्या खातीर आमी एक करूंक आसा, एक त्याग आसा. लुका 6:30 आनी 8 आयका. एक त्याग आसा. कितें करूंक आसा? लूक चॅप्टर 6:38 वाच. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. कितें करीचें आमी? इल्लोसो वेळ मागणें बंद करा तुमचें. इल्लोसो वेळ तुमी उपास करचें बंद करा. मागणें बंद करीचें, उपवास करचें बंद करीचें. आनी कितें करीचें? सगळीं सांगा पळया पुटी. हेरांक दिया. हें देवाचें प्रिंसिपल, हें पवित्र बायबलाचें प्रिंसिपल. दिवचें आनी घेवचें. कोडीर तगोळ्ळीर. यू विल गिव, रिसीव. देने का बाद में लेने का. पहिला लेने का नहीं, पहिला देने का. पहिले दिया म्हणटा मोगाच्या बाबा. आमी खाले मागोन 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 अंत बसले आमी. इल्लेशें मागणें बंद करा, इल्ले उपास बंद करा, पहिले दिवंक शिका म्हणटा. बोगसणें दिया, मोग दिया, कुरपा दिया, जाणवाय दिया, समजणी दिया, गिन्यान दिया. आनी पयशे आसा जाल्यार पयशे दिया, खाण जेवण दिया, वस्तूर दिया. कोण दिता पाटी? दिया. हें देवाचें प्रिंसिपल. पवित्र बायबल तुका आमकां पयलें दिवन मागीर घेवंक सांगता. तशेंच वेळ दी. वेळ दी. जणवाय तुका मेळटा, समजणी मेळटा, गिन्यान मेळटा, शिकोण मेळटा. हांगा आतां तुमी बसोन आसात न्ही गी. तुमचे लागीं मोबायल आसात मू? आसात गी? आसात. म्हजे लागीं आसा मोबायल. फेसबूक आसा, व्हॉट्सअप आसा, ट्विटर आसा, इंस्टाग्राम आसा, कितले ऍप्स आसात वय मू. आमी एके फुडें कितें चिंता? देवाचें उतर आयकूंक आसा, पूण एक 5 मिनटां मॅसेज पळोवन घेता म्हण आमी चूर मोबायल आमी उक्तें करता. ते 5 मिनटां म्हणून आहात पळय, ते मागीर पळया तुमकां कशें कळटा पळया. आमी चिंतचें 5 मिनट. काल एक व्हॉट्सअपार एक मॅसेज येयलो पळय, ते 5 मिनटां म्हण तूं गेल्यार सगळें एक वार तें गिल सोडता. तूं व्हॉट्सअपांतून फेसबुकांतून इंस्टा मागीर खंय खंय गेलो म्हूण तुकाच वाट चुकता. कोणाचें काम हे कोणाचें काम? मोगाच्या भावा भयणी. तुजो वेळ पाड करूंक तुवें देवाक वेळ दिनासलेल्या बरी तो कितें करता? तातूंत तुका आनी म्हाका गुंडयता. ही तुमचे विशय न्ही, म्हजीच विशय हांवें खेपडी सांगची. आमी एक 2 मिनटां मॅसेज पळयता म्हूण सांगून एक वार अर्दे वार मागीर तातूंत वयता फाटल्यान. खंय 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 गेलो म्हूण कळना. आतां हांवें ताका इल्लें पयस केलां.
कित्याक म्हळ्यार त्या वरवीं म्हाका उतर आयकूंक जायना, म्हज्या मागण्याचो वेळी चुकता, सगळें चुकता मागीर. देखून हांवें ताका इल्लें पयस केलां. पयलीं हांव हॉलांत येताना घेवन येतलो, पयर शनिवार हांवें सांगलें आतां गाडये रच्चो सोडून येवंक सुरू केला हांवें. हांगा भितर याडिना हांव, कित्याक तो म्हाका देवाक वेळ दिवंक सोडिना. देवाक हांवें वेळ दिना जाल्यार ताजे तोंड म्हाका जाणवाय समजणी गिन्यान मेळना, ताजे तोंड म्हाका शिकोवण मेळना. मोगाच्या भाव भयणी, देवानी पयलें दिलांगी दिवना. हें देवाचें प्रिंसिपल. देवान पयलें दिलां मागीर घेतलां. कितें दिलां देवान? रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 8:30-2 देवान कितें दिलां आनी देव कितें घेता? आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासता आमा सोमेस्ता पासोत ताका सोंड दिल्लो देव. देवान कितें दिलें? आपल्या एकल्याच पुताक सोंड दिलो. आतां पळया, सगळो संवसाराचो लोक ताजेर स्तुती करता, आराधन करता, महिमा दिता, ताका उंच उबारता. सगळ्यांची स्तुती आराधन महिमा देव घेता. पयलें कोणाक दिलां? जेजूक दिल्ल्या वरवीं आज सगळे ताका महिमा दितात, स्तुती करतात, देवाक वळखाल्यात, ताजें आराधन करतात, ताका उंच उबारतात. देखून हांवें म्हटलें हें देवाचें प्रिंसिपल. कोडू उदू मत्ते आतां कळू उदू. पयलें दिवचें मागीर घेवचें. पयलें देवान सरस्परा देवान तें तुका म्हाका करून दाखयलां. पयलें दिया मागीर घेया. पळया मोगाच्या भाव भयणी, देवाचें उतर म्हळ्यार देव खाली आमचे लागीं उलयना, करण्यांनी कर देव तुका म्हाका पयलें दाखयता. पयलें ताणें जियोवन दाखयलां. आपल्या एकल्याच पुताक बाकी दवरनासतना ताणें तुका आनी म्हाका दिला. आनी कितल्या बरें थंयसर सांगता पळया, पुताकच दिल्लो, पुताकच बाकी दवरनासतलो तुका आनी म्हाका हेर वस्तू दिना जायत गी. आमी खंयच्या की म्हणे मागची गरज आसा गी मागीर? पुताकच आमकां दिल्लो, हेर कितेंय तुमकां दिनासतना रावात गी. वाचबे आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवे, आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावत? आमकां दिनासतना कसो रावात? पूण आमी कितलो वेळ दिता देवाचें उतर आयकूंक? आमी कितलो वेळ दिता ताका महिमा दिवंक? आमी कितलो वेळ दिता ताका स्तुती करूंक? आमी हप्त्यांत एक रितेरी घेवचें, आमकां 8 वरां सुरू जाल्यार आमी येताना चिकरा जातात. आमी कितलो वेळ दिता ताका? आमी कितल्या बेगीन उठता ताचें उतर आयकूंक या ताका स्तुती करूंक? एक फुडें टिचरीन भुरग्याक विचारलें खंय, सकाळीं कितल्या वरार उठताय पुता म्हणून. टिचरीक म्हटलें खंय ताणें, मॅडम 4 वरार हांव उठता म्हणून. वय गी, तितल्या बेगीन कित्याक उठताय रे म्हणटाना 4 वरार उठोन मोबायल चार्जिंगाक घालता, परतून न्हिदता. सगळी रात चलोवन ते कितें जाता, बॅटरी डावन जाला. 4 वरार उठोन टिचर मोबायल चार्जिंगाक घाल, परतून न्हिदता 6 वरां वरेक. आमकां सगळें दिता देव, पूण आमी कितें दिता मोगाच्या भाव भयणी? आमी कितलो वेळ दिता ताका? आमचो कितलो त्याग आसा ताजे थंय? तो सगळें दिता म्हणटा. आशिर्वादांनी भरोन गेला मोगाच्या भाव भयणी सरस्पर देव. ताजे थंय कांय उणें ना. कोणाय कितें गरजेंत रावोंक सोडिना. जेजुरांचो म्हणला न्ही गी, आपणा लागीं मागच्या आदींच तुमकां कितें गरज आसा म्हणून म्हज्या सर्गींचो बाप जाणा. तुम्ही आता चिंतूंक पुरो, एक कली एक गरज आसा, गुपित्त आसा, आराधना वेळार सांगता म्हणून कोणाकी सांगोना जावंक पुरो. आता फादर जिरीन आराधन चलो व्हरतना ते एक सांगूक ते दोळोरे कशींत आसात. अर्गाय ना, होगळा पिना काय ना, ते म्हणजे ते एक सांगूक आसा आराधना वेळार, ते एक मेळटा म्हणून. तुवें गुपित्त दवरलाय जावंक पुरो. कोणाक कळीत आसा ती? एंड्रूक सांगोना तुमी आतां येद्दोळ, फादर जेरीक सांगोना, पण ताका कळीत आसा. आपणा लागीं मागच्या आदींच तुमकां कितें गरज आसा त्या वस्तूची तुमचो सरस्पर बाप बरो जाणा म्हणटा. इल्लोसो जाणा न्ही, 100% बरें ताका कळीत आसा म्हणटा. तूं देवाच्या एकवटांत आसतना तुका आनी म्हाका उणें जावंक तो सोडिना. गरजेंत उरोवंक तो सोडिना. कोणाय लागीं भीक मागोवंक तो सोडिना. आपल्या एकल्याच पुताक दिल्लो तो तुका हेर वस्तू दिनासतना रावात गी. हेर कितेंय तुका मेळनातल्या बरी तो करीत गी. कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र वस्वर 8-9 वळ वाचबे. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 8:9 वाच. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो.
जायत्या पटी पादोचेरीन सांगले तुम्ही ऐकायला जाऊन पुढं म्हजो देव दुबळो नाही म्हजो देव ग्रेस्त तुमचो देव दुबळो गी नाही आमचो देव ग्रेस्त मोगाच्या भाव भयण्यानो तो ग्रेस्क्यान भरला आशीर्वादाने बेसावानी तो भरला की सगळी ग्रेस्त आसा जाणवायाची ग्रेस्त काय गिन्यानाची ग्रेस्त काय आणि भावार्थाची ग्रेस्त काय सगळे आसा कांयच देवा लागी उणें ना उणें आसा आमच्या लागी उणेपण आसा आमच्या लागी देवा लागी सगळें भरून ओमतात देखून आज ग्रेस्त काय कसली तुका आनी म्हाका जायची देवा लागी आसा म्हणटा ग्रेस्त काय कसली ग्रेस्त काय जायची जाकोबाचें पत्र वस्वर 2:5 बोळ वाच जेम्स चॅप्टर 2:5 कसली ग्रेस्त काय आसा देवा लागी म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा भयण्यानो ऐका ह्या संवसारांत दुर्बळी आसात तांकां भावार्थान ग्रेस्त जावंक आनी आपलो मोग करतेल्यांक बसयला त्या राज्याची दायजा जावंक देवान विंचून काडल्यान न्ही दुर्बळी असलेल्यांक ग्रेस्त करूंक देव आशेता कशें ग्रेस्त करूंक आशेता भावार्थांत पयशांत न्ही भांगारांत न्ही रुप्यांत न्ही आज तुवें आनी हांवें ही शिकवण कितली आमी आयकता पळय आमचो भावार्थ ग्रेस्त काय वाडटा की वाडना भावार्थाची ग्रेस्त काय वाडटा की वाडना न्ही गे हांव म्हजेच विशयान तुमकां सांगचें जाल्यार 2004 इस्व्यांत हांव पयल्या फावटी वस्तेरे तरी घेताना फादर जेरीन शिकोवन दिताना तांणी म्हणचें आसलें इसाया प्रवादी जेरेमिया प्रवादी आनी दानियल प्रवादी म्हणटना हांवें चिंतचें येप्रा खंय आसात येप्रा कोण गे म्हणून म्हाका कांय गोत्तू ना दानियल प्रवादी इसाया प्रवादी आनी बारूक प्रवादी हांच्या विशयान म्हाका कांय गोत्तूच ना आतां म्हाका समजता बायबलांत बरयलां म्हणून आमकां आमची थोड्यांची परिस्थिती अशीच आमकां जेजूस कोण म्हण गोत्तू ना आनी इसाया कोण जेरेमिया कोण दावीद कोण विचारला आमकां कळटा जेजूस कोण म्हण आमकां कळीत ना सुरवेर आमी येताना मोगाच्या बाबडीनो सुरवेर म्हजी जिणी देवाच्या पांयां तळे येताना कोण कितें आमकां कांय समजताय कळताय ना एक पटी म्हाका वस्तेरे तरेन एक भावान विचारलें एक तरणाटो आयिल्लो देवाचे उतर अशें आमी एक पटी इल्ले फटाफट वस्तेरे दिले फटाफट आमी काण दिताना ताणें खंयचें एक पत्र म्हाका विचारलें खंय आसा गे ब्रदर म्हणून हांवें सांगलें उत्पत्तीच्या पयल्यांत आसा म्हणलें इल्लो सोदून दी म्हणून इल्लें सोदीचें आमी आमकां पुरा बसले कडेन एक्क पटी जायची ते बायबल परतूंक नाका देखून हांवें म्हणलें उत्पत्तीच्या पयल्यांत आसा म्हणून मागीर सांगलें ताका हांवें आमी इल्लें प्रयत्न करी जे बाबा बसल्या कडेन कोणाक कांय मेळना हांवें ऑर्डर सांगलें न्ही की खंयच्या देवांनी बोर्ड घालूंक ना धर्माक दिता म्हणून दाबोटां जरयची कान उक्ते करून आयकायचे आनी तकली उखलून जियेची तुवें आनी हांवें संवसारांत देखून आज तुका आनी म्हाका ही शिकवण दिवन देवाचे उदार दिवन जाणवायन दिवन कसो ग्रेस्त करता तो भावार्थांत एक पटी तूं ग्रेस्त जाल्यार मागीर खंयच्या फाटल्यानी तूं धावनाय काम येनाका बिजनेस येनाका ते सगळें वचोन दी म्हणटाय तूं म्हजो एक दीस पडतो ग्रास चल्ल्यार पुरो सोम्या म्हूण सांगताय तूं ह्या परिस्थितीक येताय तुजो भावार्थ घट जाल्यार केदोळ पर्यंत आमी भावार्थांत ग्रेस्त जायना तेदोळ पर्यंत मोगाच्या भावा भयणी तुका आनी म्हाका देवाचें मन समजना कितें म्हणून थोड्यांक देवाचें उतर दिताना सुरवेर येताना तें कांय समजना पूण आयकोन देवाची वळख आमकां चडल्ल्या बरी आमी भावार्थांत घट जाल्ल्या बरी हे सगळे गोट हे मिस्तेर आनी हे जिवीत तुका आनी म्हाका उडापेन जाता कशें ग्रेस्त जायची भावार्थांत ग्रेस्त जायची सांत पावलो कसो ग्रेस्त आसलो भावार्थांत ग्रेस्त आसलो जेजू कसो ग्रेस्त आसलो भावार्थांत ग्रेस्त आसलो खंयच्याय प्रवाद्या विशयान तुमी आयका जेजूच्या शिशा विशयान आयका भावार्थांत घट्ट आसले आनी भावार्थांत ग्रेस्त आसले भावार्थाची ग्रेस्त कितें मेळटा परत्यान वाच थंय जावन म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो आयका ह्या संवसारान दुर्बळी आसात तांकां भावार्थांत ग्रेस्त जावं भावार्थांत ग्रेस्त जाताना आनी आपलो मोग करतेल्यांक आनी ताचो मोग करतेल्यांक बसयला त्या राज्याची दायजा जावंक देवान विंचून काडल्यान न्ही पळया मोगाच्या बाबड्यान बसयला एक दायज तुका आनी म्हाका भावार्थांत ग्रेस्त जाल्ल्यांक या ताच्या एकवटांत आसल्ल्यांक ताचो मोग करतेल्यांक एक दायज बसयला
दावीद राय म्हणटा न्ही की सरेस्पर म्हजें दायज म्हणटा. ताका राज्य आसलें, बायलां भुरगीं आसलीं, सैनीक आसले, जायते आसलें. पूण तो म्हणटा सरेस्परच म्हजो वांटो, सरेस्परच म्हजें दायज म्हणटा. जें दायज तुका आनी म्हाका बसयलां, ताज्या सांगाता जी येतल्यांक हें दायज ताणें बसयलां, हें इनाम ताणें बसयलां. सांपावलून सांगलें न्ही की आतां नित्यवंतपणाचो मुकुट म्हाका म्हज्या सोम्यान तयार दवरला. कित्या खातीर? हें भावार्थाचें झूज तुवें झुजल्या खातीर. आनी सोमी निमाणे पर्यंत, अखेर पर्यंत तुका आनी म्हाका सांगात दिता ह्या पळयणार. देखून मोगाच्या भावा भयणी, अर्द्या वार या एक वार आमचें मागणें न्ही, सदांच सोम्याच्या एक कोटांत आमी रावया, ताज्या सांगात आमी रावया. दावीद रायन म्हणलेल्या बरी ताज्या विश्वासी मोगा विशयांत आतां म्हाका कळीत जाला, ताज्या काळजा विशयांत हांव आतां जाणा जाला. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, तशें ताज्या विश्वासी मोगा विशयांत तूं आनी हांव जाणा जाताना आमची परिस्थिती बदलाता. देवाक आमी पुरपूर नासतना ताज्या आशिर्वादां बेसांवां जोडूंक आमी फाव जाता. हेंच भाग हें उतर आयकत जाल्यार सर्वांक देव फाव करून दी म्हण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.